नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भारत देशाक गिरेस्त संस्कृताय आसा, ती जपप आनी तिगोवन दवरप म्हत्वाचें. जेका आपल्या संस्कृतायेचो विसर पडटा ताका फुडार ना, अशें कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर हांणी म्हळां. तांच्या हस्तुकीं काल 25व्या लोकोत्सवाचें पणजे कला अकादमीच्या दर्या संगम वाठारांत उक्तावण जालें. भारताच्या संस्कृतायेंत जी विविधताय आसा ताचें दर्शन लोकोत्सवांत जाता. खाद्य, वेश, भास हातूंत विविधताय आसली तरी भारत देश एक आसा, अशें कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांणी सांगलें. अंदू लोकोत्सवाचें 25वें वर्स आसा. लोकोत्सवांत 450 तरेकवार स्टॉल्स आसा. दर दिसा मेळून 18 राज्यांतले कलाकार आपली कला सादर करतले. खरेदी तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळीक लागून दर दिसा कला अकादमी वाठारांत गर्दी जाता. लोकोत्सवांतली कला, खाद्यपदार्थ हांचो आस्वाद कला मोगींनी घेवचो, अशें आवाहन लेगीत मंत्री रमेश तवडकर हांणी केलें. लोकोत्सव 29 जानेवारी मेरेन लोकां खातीर उक्तो आसतलो. दर वर्सा प्रमाण अंदू लेगीत देशभरांतले हस्तकला, लोककला ह्या लोकोत्सवा वरवीं अणभवपाक मेळटलो. ह्या उक्तावण सुवाळ्याक नामनेचे लेखक आनी लोककथाकार पद्मश्री विनायक खेडेकार, कला आनी संस्कृती संचालक विवेक नायक, खेळां आनी युवा वेव्हार संचालक डॉ अजय गावडे तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार लोककलेची झलक दाखोवपी सांस्कृतीक कार्यावळ जाली. लोकोत्सवाच्या पयल्या दिसा कला मोग्यांनी व्हडा आंकड्यान हाजिरी लायिल्ली ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी. गोंयांत आवाजाचें उल्लंघन केल्यार गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ 1 लाख रुपया मेरेन दंड घालतले. आवाजाच्या नेमांचें उल्लंघन केल्यार गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान खर ख्यास्त जाहीर केला जाल्यार 20,000 ते 1 लाख रुपया मेरेन दंड भरचो पडटलो. 15 अधिसुचीत दीस सोडल्यार रातच्या 10 वरां उपरांत संगीत वाजोवंक फावना. आवाजाच्यो कागाळी 8956 487 938 ह्या नंबराचेर संपर्क करून कळोवपाक मेळटले आनी हे विशीं कारवाय करीत रोखडेच पुलीस आनी उपजिल्लोधिकारी मंडळांत हाडटात. तशेंच डेसिबल मर्यादा मोडल्यार कारवाय जातली. 38 हॉटस्पॉटांचेर ऑनलायन निरीक्षण सक्रीय आसा आनी परत परत हो नेम मोडप्या आड 1 लाख रुपया मेरेन दंड वा त्या आस्थापनांचो परवानो निलंबीत करतले, अशी माहिती मंडळान दिला. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अध्यक्ष डॉ लेविन्सन जे मार्टिन्स हांणी ही माहिती दिल्या. लग्नांतलें संगीत रातच्या 10 वरां मेरेन बंद जावपाक जाय. कायदो स्पश्ट आसा आनी पाळपाक जाय हाचेर भर दिवचो, अशें तांणी हे वेळार सांगलें. गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ कोळसो हाताळणी आनी बंदराच्या कार्यावळींक लागून वास्कोंत पीएम पातळी खूब वाडटा. वाहनांतल्यान भायर सरपी उत्सर्जन, रस्त्यावयलो धूळ, जैवद्रव्य आनी दर्यांतले एरोसोल हांचोय वांटो आसा. तज्ञांनी बरे तरेन निरीक्षण आनी धूळ नियंत्रणाचे उपाय करपाची शिफारस केल्या, अशी माहिती तांणी हे वेळार दिली. नार्वे हांगाच्या घाट आरतीच्या विकासा खातीर वर्क ऑर्डर जारी केला. ही घाट आरती हरिद्वार, वाराणसी, नाशिक सारकिल्ल्या न्हंयच्या मुखामळाच्या प्रतिकात्मक धार्मीक थळां सारकिल्ल्या भक्तांक, यात्रेकरूंक, पर्यटकांक आकर्शीत करपी मुखेल आकर्शण म्हणून काम करतली, अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. 29 मे 2026 मेरेन काम पुराय जातले, अशी माहिती तांणी शिंयाळी अधिवेशनाच्या प्रस्नाक लिखीत जाप दितना दिल्ली. गोंयांत आध्यात्मीक पर्यटन वाडोवपाच्या नदरेंतल्यान राज्य सरकार काम करता. हातूंत वेगवेगळ्या धार्मीक थळांचें सोबतीकरण, नूतनीकरण तशेंच पोरणी धार्मीक थळां जीं आजुनूय उजवाडाक येवंक ना ती उजवाडाक हाडपाच्या फाटभुंयेर आध्यात्मीक पर्यटनाक गोंय सरकार चालना दिता, अशेंय तांणी सांगलें. घाट आरती खातीर साधन सुविधा उबारतना तातूंत पुजा मंडप, आरती खातीर खासा सुवात, भाविकांक बसपाक सुवात तशेंच नौकानयन, तिकीट कावंटर, कॅफेटेरिया, पर्यटन म्हायती केंद्र, फ्लोटींग जेटी, ल्हान बोटी अशा बाबींचो आस्पाव आसतलो. हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांतचड तापमान 30.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर उण्यांत उणें तापमान 18.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. आगामी सिनियर बायलां एका दिसाच्या करंड क्रिकेट सर्ती खातीर गोंयचो 17 वांगड्यांचो पंगड जाहीर केला आनी विनवी गुरव पंगडाचें फुडारपण करतली. ही सर्त झारखंडांतल्या रांचींत 6 फेब्रुवारी सावन जातली. गोंयचो एलिट क गटांत आस्पाव आसा. 6 ते 18 फेब्रुवारी मजगतीं तांचे खेळ जातले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.